Honorable Speaker, Speaker, sir, may I be permitted to make corrections to reply start LEQ number 7B? In the annexure 1, at serial number 11, column number 3, the pending dues may be read as rupees 22 crores point 28 lakhs instead of rupees 9 crore point 52 lakhs. Thank you, sir. Start question number 1, Cruz Silva. Speaker, sir, एकूच फक्त कौमुदीदाद त्यांनी जे म्हटलेलें पळय न्ही, कौमुदीदाच्या बुकान कंप्लिटली हिस्ट्रीच्या बुकान 10th सगळो चॅप्टर आसा. हांवें हाडला बुक डिस्प्ले करता. Start question number 1, Cruz Silva. I may be permitted to take 1A. Question number 1A. Answer as per computer sheet. Speaker, sir, the well-being of older persons are enshrined in the Indian Constitution much before it was raised in the international forum. Article 41 of the Indian Constitution states that state shall, within the limits of its economic capacity and development, make effective provision for securing the right to work, to education, to public assistance in cases of unemployment, old age, sickness, disablement, and in other cases of unserved wants. So, आमी कॉन्स्टिट्यूशन प्रोविजन आसा आमच्या जाणट्यांक तांकां मान दिवपाक तांकां वागपाक. सो पूण आमच्या गोंयांत सिनियर सिटीजन पॉप्युलेशन एज पर 2001 सेन्ससाचेर 10% आहलें. In 2011 सेन्ससाचेर it is 11.42 of the total population, approximately 1.6 lakhs आमचे सिनियर सिटीजन आहले. सो आतां 2022 म्हणल्यार आमचे ऑलमोस्ट 2 लाख सिनियर सिटीजन आहाय. म्हाका आन्सर मेळ्ळा ते भाशेन जी आमची स्कीम आहा त्या सिनियर सिटीजन टोटल बेनिफिशरीज फॉर होल गोवा 860 ओनली. आमचे लागीं 49 सेंटर्स आहाय. तातूंतले थोडे बंद पडले. तातूंत फकत 10 सिटीजन आसतात, 20 आसतात, 30 आसतात. सो ताका एक ग्रांट दितात ते ताका एक टीवी घेवपाक मेळटा वन टायम 10,000 मेळटा, फर्निचराक 20,000 मेळटा, सॅलरी फॉर एटेंडंट ताका 2,500, 10 ते 6 पासून काम करपाक. तशें न्यूजपेपर्स आनी तांकां 5,000 मेळटा वर्साक. इलेक्ट्रिसिटी आनी वॉटर चार्जीस तांकां म्हयन्याक 500 रुपया मेळटात. टॅलिफोन चार्जीस तांकां 300 पर मंथ मेळटा. स्विपरांक ताका 1,500 मेळटा. आनी रिफ्रेशमेंटाक ताका 3,000 पर मंथ फॉर 10 मेंबर्सांक. बाब हें सगळें दिल्लें आसा न्ही, क्वेश्चनाचेर दिल्लें आसा तुका. या आन्सर हांव सांगता कितें आसा. आन्सर तुका सगळें दिल्लें आसा. सर स्पिकर सांगता कित्याक हे तुमची ग्रांट दिला ते भाशेन हे स्किमीक आमच्या सिनियर सिटीजनाक कसलीच उमेद ना. ताका नांव दिलां उमेद म्हूण, ताका होप येसो. पूण हे स्किमीचेर आतां हे तुमचें चोयल जाल्यार ते कसलीच उमेद येना. खंयच्या सेंटर बरें चलनात. न्ही तशें म्हणत तुका मिनिस्टरा कडच्यान किंवा सरकार कडल्यान कितें अपेक्षा आसा? सर ही स्कीम चलपाक जाय. ही स्कीम चलपाक जाय पूण थिंगा थोडे कॉन्सेप्ट चेंज जावपाक जाय. हे सिनियर सिटीजनाक आतां थिंगा दितात ते गिफ्ट दितात, कोण स्पॅक्स दितात आनी कितें. पूण ही डिपार्टमेंट दुसरी आहा. तेजे भाशेन सर आयज आमचे सिनियर सिटीजन आहा ते घरा लागीं एकटे आहाय. स्पिकर सर आयज आमचे चडशे आमचे भुरगे भायर गेल्यात, घरांत एकटे रावतात. माय रावतात, नाल्पाय रावतात, दोगांय रावतात. तांकां एक एंटरटेनमेंट असो जावपाक जाय. न्ही हांव तुका म्हणटा की तुका कितें अपेक्षीत आसा, कितें जाय तें. स्पिकर सर आतां हे सिनियर सिटीजन सेंटर्स आहा ते थिंगा सोगटे भाशेन आसपाक जाय. सोगटे सिटीजन येवपाक, एड्युकेटेड आसपाक जाय, अनएड्युकेटेड आसपाक जाय, गरीब गिरायक सोगटे आसपाक जाय. तांकां त्या सेंटराक एंटरटेनमेंट आसपाक जाय, थिंगा गेम्स आसपाक जाय. स्पिकर सर तांकां एक तेंचें टेंशन, घरा कडेन टेंशन जाता ते पासून एक योगा पासून तांकां दिल जाल्यार, योगा थोडे क्लासीस पासून तांकां दिल जाल्यार
सो भुरग्यांक एका वर्किंग क्लासा योगा कोचिंग दितात क्लासीस आसता हिंगाय तांकां थोडे योगाय दिले जाल्यार तांचें टेन्शन उणें जातलें. बस एक मिनट बस स्पीकर सर क्रुज बाब एक मिनट तूच प्रश्न विचार पूण तूं एक मिनट बस एक मिनट बस तुका हांव ब्रेक करिना. तुका नेमकें कितें जाय पळय आसा न्ही तो प्रश्न तरी विचार न्ही तूं. स्पीकर सर हे सेंटर्स आहा ते चेंज जावपाक जाय. ह्या सेंटरांत कोण वचना 4-5 जावं वयता तेच सेंटर चलना तांकां रिक्रिएशनल एक्टिविटीज जावपाक जाय. सोगटे सिनियर्स थिंग येवपाक जाय कित्याक तांचें हेल्थ ते सिनियर्स आमचे भरपूर तांकां मान दिवपाक जाय कित्याक तेमी काम केलां. ताचे भुरगीं आज ना गोंयांत ना कित्याक तांकां कामाक लागून ते भायर गेल्यात ते घरांत एकटे पडल्यात. तांचो टायम पास जावपाक हे सेंटर मातशें इम्प्रुवमेंट जावपाक जाय. न्ही इम्प्रुवमेंट जावपा खातीर तुजो प्रश्न कितें आनी तुका उत्तर कितें अपेक्षा तितलें विचार न्ही तूं. Speaker, sir, my first question: why is there such a low response for starting Umid centers when we have large number of senior citizens? बसून घे मंत्री. स्पीकर सर, माननीय आमदाराचो क्वेश्चन एक बरो आसा कारण ताणें जे एक्सप्लेन केल्लें आसा ते अत्यंत आवश्यक आसा. ह्या जमान्या भितर आमच्यो न्युक्लियर फॅमिलीज जावपाक लागले आसात. घरान भितर जाणटे लोक आसा ते एकटे पडटात आनी तांकां खंय तरी रिक्रिएशनल वचपाक जाय. तांचे बरोबर आसा ते दुसरे 4-10 जाणां कडेन तांकां बसपाक जाय. थंय रिक्रिएशनल फॅसिलिटीज आसपाक जाय. एखादे वेळ ताजे कितें आयसायट प्रॉब्लम आसा, हियरींग प्रॉब्लम्स आसा, स्पॅक्टिकल्स जाय जाल्यार असल्योय वस्तू त्या उमेद सेंटरान आमी प्रोवायड केल्ले आसात. हाचे शिवाय जर आमदाराक तातूंत भितर आनी कितें आतां समज ताणें योगा म्हणून सांगलें आसा जाल्यार ही एक बरी गजाल आसा की योगाच्यो क्लासीस जर दवरल्यो जाल्यार आमकां योगा ट्रेनर जाय पडटलो. आमी विचार करपाक जाता ज्या हातूंत भितर जर योगा कोचिंग मेळटा आनी तितकी आमकां जर पार्टिसिपेशन जाता जाल्यार आमी अवश्य करुया कारण तांचें हेल्थ बरोबर उरप हे एक बरो कॉन्सेप्ट आसा. स्पीकर सर, हातूंत भितर उमेद डे केअर सेंटर ही सादारण ती 49 सेंटरां ऑल ओवर गोवा आसात. व्हेरी लो म्हणजे तुमचो रिस्पॉन्स आसा तो. एकच सेंटरान सादारण 70 आसात, बाकीचे कडेन 10, 15, 20 अशे आसात. एक 10 जाणांच्या वयर आसा जर जायत हांव सगळ्या आमदारा कडेन आनी ह्या सभागृहान आनी हाच्या भायर जे NGOs आसा तांकां अपील करता कारण ही अत्यंत आवश्यक अशी गोश्ट आसा. पूण ही स्कीम सदांच निग्लेक्टेड जाल्ली आसा. सरकारा कडच्यान ज्यो योजना आसात तातूंत भितर इन्स्टॉलेशन ग्रांट्स म्हणून जर ताका पयलीं सुरवातीचे टीव्ही जावं बाकीचे रिक्रिएशनल कितें घेवपा खातीर तांकां 30,000 रुपया मेळटात. एखादे वेळ कॅरम जातलो, एखादे वेळ बुद्धीबळ जातलें, अशें कितें ज्यो वस्तू घेवपाक जाय, टीव्ही जाय पडटलो तांकां, हें सगळें करपा खातीर 30,000 दिल्ले आसात. जर अशी उमेद सेंटरां मुखार आनी आयले जर जाय जाल्यार आमी तातूंत भितर रिक्रिएशनल आनी कितें जाय ते योगा सारकें आमी करपाक शकतात. दुसरें आसा की आमकां रेगुलर ग्रांट्स जे वर्साक मेळटात ते मॅक्झिमम सिलींग आसा 2,38,000 आनी ताचें बायफर्केशन कितें आसा हें सारकें वेवस्थीत दिल्लें आसा. सॅलरी टू एटेंडंट म्हणजे तांकां भितर कोणी एटेंड करपाक येता ताका वर्साक 48,000 रुपया. आमचे न्यूजपेपर पिरियडिकल्स हाचे खातीर 5,000 वर्साक येतात. ताजे इलेक्ट्रिसिटी आनी वॉटर भाडें म्हणजे उदकाचें जें बील येता ताचे खातीर 12,000 आसात. टॅलिफोन चार्जीस आसात ते 6,000 आसात. स्विपर चार्जीस क्लिनींग बी हे 30,000 रुपया प्रत्येक वर्साक आसात. म्हणजे 2,500 रुपया हे क्लिनिंगा खातीर मेळटात. मिसलेनियस म्हणजे बाकीचे कितें वस्त घेवपा खातीर कितें आसा जर जाय जाल्यार 5,000 आसात. प्रोवायडींग लायट रिफ्रेशमेंट टी मेंबर्स एक 72,000 रुपया मेळटात. कळ्ळें न्ही. हे 5,000 रुपया रेंट प्रिमायसीस म्हणून मेळटा ज्या जाग्यार शारांनी आसता तेन्ना. रुरल भागान भितर आसा ते 2,500 रुपया मेळटा. आतां ह्यो सगळ्यो फॅसिलिटीज आसा पळय न्ही तातूंत भितर जर एनहान्स करपाक जाय आमी एखादे वेळ 2 केअर सेंटर घेतली 70 जाण पार्टिसिपंट आसात सिनियर सिटीजन जातात आनी ज्या जाग्यार 10 आसात तांकां एकच मेळटा. तांचे च्याचो कॉस्ट वाडपाक शकता, बाकीचे गोश्टी वाडपाक शकतात. सो वी वील ट्राय अँड पूट जर मॅक्झिमम लोकां प्रमाणे कितलो जो खर्च वेरिएबल कॉस्ट पळय आहा न्ही तो आमी इन्क्रीज करपाचो पळयतले. पूण म्हजें अपील इतकेंच आसा की सगळे भागांनी उमेद केअर सेंटर जावपाक जाय. जाणटेल्याक लोनलिनेस येवपाक जायना. ताचे रिक्रिएशनल एक्टिविटीज आनी ताचे जे हेल्थाक जे कितें बरें आसा ताका टेन्शन मुक्त जावपाक जाय. ह्या खातीर ही स्कीम अत्यंत गरजेची आनी सरकारान ही स्कीम केल्ली आसा. कोविडाच्या काळान भितर आयज सादारण ती सेंटरां आमी डिनोटिफाय केल्ली ही स्कीम. मदले काळान भितर कोवीड जेन्ना जालें
आनी जाणटे लोक 65 वर्सांच्या वयर आसात तांकां हांगा येवन ताजी बाधा जावपाक जायना म्हणून टायमिंग केले आतां ते परत एक फावटी नोटिफाय करून केल्ले आसा आनी आतां 10 सेंटर आसात 49 सेंटरांतली 10 सेंटरां परत जाल्ले आसात एक गोश्ट आमकां करपाक जाय कारण हो जो एटेंडंट आसतलो ताका एखादे वेळ अकाउंट समजनासतले किंवा सिनियर सिटीजनांतल्या एकट्या बरे कोणी शिकलेले आसा ताणें हे अकाउंट्स मेंटेन केले जाल्यार बरे तरेन चलपाक शकता आयज ही सेंटरां कित्याक लागून बंद पडटा ताजी UC मेळना आनी फुडलो तांकां इन्स्टॉलमेंट मेळना ही एक मेजर आमकां प्रॉब्लम आसा म्हणजे त्याच्या खातीर एक सुटसुटीत वेव्हार करपा खातीर आमी पळोवया की संपूर्ण गोंयान भितर एक नाल्यार दक्षिण गोंयान आनी उत्तर गोंयान एक तांकां एसिस्ट करपा खातीर अकाउंट्सां भितरलो स्पेशलायज व्हरून ती परत रिन्यू करपा खातीर जी तांची स्कीम बंद पडलेली आसा तांकां जर एसिस्ट करपा खातीर एकटो कोणी जर अकाउंट्स ऑफिसरा सारको रिटायर्ड कोणी घेवन ताका अशें दिवन ते परत एक फावटी तांची रिवायव करपाक जाय परत एक फावटी ती कोवीड सेंटरां सुरू जावपाक जाय आनी मोठ्या प्रमाणान प्रत्येक गांवांत हें जावप अत्यंत गरजेचें आसा कारण खुबशे बेनिफिट्स हांगा पास ऑन केल्ले आसात कोणाची मागणी नासतना म्हणून हांव आमदाराक सांगता आनी आमच्या सगळ्या सभागृहाक आनी NGOक तांणी सगळ्यांनी एक घेवया आनी आमच्या गांवांत भितर जे जाणटे लोक आसात तांकां पेपर वाचपाचें म्हणा रिक्रिएशनल एक्टिविटीज म्हणा बाकीचे सगळे हेल्थाच्या दृश्टिकोनांतल्यान ज्यो सवलती आसात त्यो हांगा करपाक मेळटल्यो देव बरें स्पीकर सर हांव जाणाच आमचे ऑनर मिनिस्टराक उमेद आहा करपाची पूण उमेद जातल्यार ताका फायनान्स दिवपाक जाय हें करपाक पूण स्पीकर सर हिंगा येता ते सगळे ग्रेस्ट येता गरीब कोण घरांत एकटे आहा ते गरीबीन ते तुमी गिफ्ट दितात ते दुसऱ्या डिपार्टमेंटान दिवपाक जाय हिंगा मेन जावपाक ते रिक्रिएशनल एक्टिविटीज थिंगा कॉम्पिटिशन जावपाक सिंगींग जावपाक हावजी गेम्स जावपाक तांकां उमेद येवपाक जाय तेजे हांव तुका एक एग्जाम्पल दिता स्पीकर सर एक सिंगर रानो मंडल ते रस्त्याचे कांतार म्हणटाले कोणें ताजो व्हिडिओ काडलो व्हायरल ते फेमस जाले जाणटे जावन तेजे भाशेन आमचे जाणटे आहा घरांत आसात तेमी लायफ सॅक्रिफायस केल्ले आहा त्या भुरग्यां पासत ते कामाक गेले तेंचे टॅलंट आहले ते हिडन उरल्या आयज पासून थोडे 60 वर्सां जावन तांकां एक चान्स मेळपाक शकता हिंगा कसल्यो एक्टिविटीज केल्यो जाल्यार आनी आमची टॅलंटूय काडपाक जाता स्पीकर सर म्हजें सेकंड क्वेश्चन आहलें ही रेग्युलर इन्स्पेक्शन जावपाक जाय ह्यो सेंटर्स आहा ते चलता चलना ते सडन इन्स्पेक्शन जावपाक जाय ती एक्टिविटी चलता जाल्यार स्पीकर सर बरो क्वेश्चन काडलो आसा आमी स्किमी खूब पास ऑन करतात आनी ताचे मिसयूज जावपाक जायना कोण तरी सेंटर रजिस्टर करता आनी कायम स्वरुपी तो सगळे बिल दिता आनी तातूंत भितर फायदो जर सिनियर सिटीजनाक जायना जाल्यार जावचें ना आमदारान केल्ले जी मागणी आसा जरूर आमी तातूंत भितर इन्स्पेक्शनूय करतले आनी ताचे बरोबर तांकां एसिस्ट करपा खातीर तो मनीस वतलो लास्ट क्वेश्चन सर हांव मागता हे सगळे सेंटर्स एक गांवांत जावपाक जाय आंगणवाडी आसात ते भाशेन आमची प्रायमरी स्कूल्स बंद पडल्यात तेजे भाशेन म्हजे कन्सल्टन्सीक एक स्टार्ट करिना म्हणून सांगलें त्या ती NGO जे आहा पळय न्ही रे ते NGOक हे बरें काम करपाक लाय तांच्यांनी आनी दुसरी गजाल मिनिमम 10 जाणांचो नांवां तांची रेजिडंट सर्टिफिकेट आनी तांची हे रेजिडंट सर्टिफिकेट आनी इनकम सर्टिफिकेट हे लावन त्या NGOन तो एप्लाय करपाचो आपल्या हांगासर उमेद सेंटर सुरू कर समथींग गव्हर्मेंट प्रिमायसीस जर वेकंट आसत जाल्यार त्या गव्हर्मेंट प्रिमायसीस तुमी NOC घेवची पडटली ओके त्या गव्हर्मेंट अदरवायज यू कॅन स्टार्ट इन द प्रायवेट कोणाचें घर घेवन जाका टॉयलेट जायो वेवस्थीत रित्या एक हॉल जायो ओके आनी एक बारीकशें किचन जाय ह्यो 3 गजाली कंपल्सरी रिक्वायरमेंट आसा कारण गव्हर्मेंटान जर सुरू केलें न्ही रे जाल्यार त्या गव्हर्मेंटाचें परत एक डिपार्टमेंटार घातलें थंय वचून गव्हर्मेंटाचो स्टाफ बसतलो इट इज रन बाय कंप्लिटली कित्याक हांवें सांगलें हांव सांगचो नासलो तुवें डायरेक्टली ताका सुरू कर म्हटलें आनी तेणी जर चुकोन हय म्हटलें फाल्यां सकाळीं तूं फुडलें अकावंट तुवें सुरूच करूंक ना मरे म्हणटलो म्हणून ते हांव हे कळपा खातीर सांगता कारण इनिशिएटिव्ज घेवन NGOंक थोड्या कामाक लाया असले जे उमेद सेंटरां सुरू करून जाणटेल्यांक बरी उमेद येतली ओके ह्या उमेद सेंटरांनी येवपाक तांकां च्या तांकां परत थंयसर रिफ्रेशमेंट पेपर मॅगझीन TV कॅरम ह्यो सगळ्यो गजाली आनी जाय जाल्यार म्हणजे जे व्हॉलंटियरली सर्विसीस दिवपा खातीर योगा ट्रेनरूय आसतात ओके थंयसर तुवें PHCक धरून हेल्थ कॅम्पूय लावयता सगळी तेंची हेल्थ वेलनेस ही सगळी काळजी आपल्या उमेद सेंटराच्या वतीन घेवं येता पूण आमदारानूच इनिशिएटिव्ज घेवन ते उरलेले NGOंक हे कामाक लाय आनी ते करपाक लाय इट इज गव्हर्मेंट डायरेक्ट स्टार्ट करिना स्पीकर तेच आतां तेच म्हणटा तुका आमचे एक
ओल्ड एज चिंचणी आहा प्रौढालय ती 2019 बंद आहा, रिपेरा घेतलो आहा. सो ती घेवपाक जाता आनी बरी स्पेस आहा थिंगा. सगळे रूम्सूय बरे आहा, सरावंडींग बरें आहा. फकत आतां ही स्टार्ट उमेद हाडली म्हणून च्या पाणी बी सगळे तेच वेळेन हांव सांगता एक पाट तांकां उमेद येयली तेच कंट्रिब्यूट करून ते एन्जॉय जातले थिंगा. स्पीकर सर, मुख्यमंत्र्यान सांगला की NGOनी स्टार्ट करपाक जाय, सरकाराचें हें न्ही हें. आतां कालूच हांवें म्हज्या मतदारसंघात एक शारदाश्रय म्हणून 19 बेडेड सेंटर फॉर सिनियर सिटीजन सुरवात केल्लें आहा. तें सुरवात केलां काणकोणचे सारस्वत समाजान. स्पीकर सर, आतां म्हजो एक चार्ज आहा मुख्यमंत्र्याचेर आनी मंत्र्याचेर की हें तुमची नांवां बरीं आहा सगळीं उमीद बिमीद म्हणून. गेल्या वर्सा ताका एलोकेशन आशिल्लें, बजेटरी एलोकेशन 1,05,00,000. ह्या वर्सा केलां तुमी 55 lakhs देंवयलां. सो सिनियर सिटीजनांक तुमी न्याय कसो दितात? सेकंड, पेलिएटिव्ह केअर म्हणून आहा. पेलिएटिव्ह केअर म्हळ्यार एक टर्मिनली इल पेशंट, ताका वखदां खातीर गेल्या वर्सा प्रोविजन आशिल्लें 52 lakhs. हे खेपे केलां 10 lakhs. सो भाशणबाजी सगळी बरी आहा, बट यू ऑल आर निग्लेक्टिंग दीस सिनियर सिटीजन. हो म्हजो चार्ज आहा. स्पीकर सर, आतां फुडें वता क्वेश्चन. पॅरा 5 ऑफ द स्कीम सेज चार्ज केला त्या ती पयलीं सांगता हांव. तेणी चार्ज केला म्हणून पयलीं सांगता. तेणी जे दोनूय सांगले पळय न्ही कमी केला म्हणून, ताजी एप्लिकेशन्सूच जी आसा पळय न्हू ही मुळात कमी येता. कारण ते युटिलायझेशन ऑफ डेट फंड्स हे जावंक ना. आमकां ओनूय जरी एप्लिकेशन ताजेरूच सांगता तुका. स्पीकर, सप्लिमेंटरी बजेट आमी ताका प्रोविजन करूं शकता. तो पेलेटिव्ह केअराचें जे सांगता पळय न्ही ताज्या खातीर आमच्या कडेन एप्लिकेशन्सूच येवंक ना. आमची तयारी आसा. पेलेटिव्ह केअर आयले जाल्यार ताका दिवपा खातीर कोणाचेच एप्लिकेशन येवंक ना. स्पीकर सर, बरें. स्पीकर सर, ओदळ मंत्र्यान उत्तर दितना म्हणलें आमकां प्रॉब्लेम जाता युसीचो, म्हणल्यार युटिलायझेशन सर्टिफिकेट. आतां मुख्यमंत्री म्हणटा कोणे तरी फुडें येवंक जाय, आमी दिवपाक तयार आहा. बजेटरी प्रोविजन देंवोवपाक कोण फुडें आयलो ना म्हणून आपल्यान देंवयलें हें कारण न्ही. पूण धरयात तें कारण तुमचो आसा जाल्यार पॅरा 5 ऑफ द स्कीम सेज गव्हर्मेंट शॅल प्रोवायड फायनान्शियल असिस्टन्स टू लोकल सेल्फ गव्हर्मेंट बॉडीज टू सेट अप डे केअर सेंटर्स. हो तुमचो पॅरा 5 ऑफ द स्कीम आसा. आतां म्हजो प्रश्न आहा मंत्र्याक, कितले पंचायतींक आनी कितले म्युनिसिपालिटींक यू हॅव रिच्ड आउट फॉर द इस्टॅब्लिशमेंट ऑफ सच सेंटर्स? ते येनात न्ही. यू हॅव टू रीच आउट. कित्याक तुमकां हे जाणटे लोकांक गोंयच्या जे वाडटात, आतां पॉप्युलेशन वाडटा, लोकल बॉडीनी इनिशिएटिव्ह घेवची, दिवपाची तयारी आसा. स्पीकर सर, स्किमीचो पॅरा 5 व्हेरी क्लियरली म्हणटा. इट इज ट्रू. म्हजें ना म्हणणें ना. हांव वता तुमच्याच स्किमीचेर. हांव म्हजें कांय भायलें हाडना हातून. तातूंत ते म्हणटात की वील प्रोवायड फायनान्शियल असिस्टन्स टू लोकल सेल्फ गव्हर्मेंट बॉडीज. आतां लोकल सेल्फ गव्हर्मेंट बॉडी येवंक ना कित्याक तांकां खबर ना अशें धरया. स्पीकर हो तांकां भितर उमीद ना अशें धरया. सर, हांव परत एकदा ऑनरेबल अप्रोच जालो ना. हो म्हजो प्रश्न. तुजी चूक ना, मंत्र्याची चूक ना. ऑनरेबल मेंबराक स्पीकर सर, हांव ऑनरेबल मेंबराक सांगता, तांकां जेन्ना ट्रेनिंग दिता पळय न्ही, जेन्ना नवीन पंच आनी कावन्सिलर निवडून येता तांकां जिपार्डाच्या वतीन ट्रेनिंग दिली वता. आनी ती ट्रेनिंग जेन्ना दिली वता तेन्ना कंप्लीट सिटीजन चार्टर प्रत्येक डिपार्टमेंटाचो तांकां एक्सप्लेन केलो वता. तसलोच कोण सिरियसली आसा तो ताका एप्लाय करता.
तुम्ही मुद्दामून नाल्यार जिपॅडाचो अशें धरया स्पीकर सर, सगळ्यांनी एप्लाय केल्लें, तुवें बजेटरी प्रोविजनूच कमी केला. करूनय तरी न्ही. खंयच्यान दितलो पयशे? स्पीकर सर, करूनय तरी प्रोविजन कमी केल्लें आहा स्पीकर सर. 1,05,00,000च्यान 55 लाखांचेर आयला. सर ताका सांग एप्लाय कर म्हणून. आमी सप्लिमेंटरी प्रोविजन जाय जाल्यार करता, करूनय आमकांय स्पीकर सर ह्याची हे नोटिफिकेशन करून रावले ना आमी. ह्या हांव मिनिस्टर जाले तेन्नाच्यान 2 फावटी स्वयंपूर्ण मित्र आनी पंचायतीचे सगळे सहकारी आसात तांच्या खातीर 2 फावटी आमी मिटिंग्स केल्ले आसात लार्ज. आनी ही स्कीम आमी एक्सप्लेन केल्ली आसा. आमी लोकां पर्यंत पावपाचो प्रयत्न करतात आनी तातूंतल्यान आमकां विलेज पंचायत कामुर्लीम बार्देज तशेंच कुळे विलेज पंचायत ही 2 तांणी सेंटरां स्वताहून केल्ली आसात हाच्या नंतर. आनी आतांय बी आमी 2 फावटी केल्ल्या, 2 फावटी आमी घेतल्या व्हर्च्युअल मिटींग सगळे स्वयंपूर्ण मित्र, सगळे पंचायतीचे सरपंच आसतना 1 फावटी आनी आतां एडमिनिस्ट्रेटर आसात तांकां 1 फावटी सविस्तर माहिती सगळ्या स्किमाची. हे नॉट ओन्ली दीस, वी हॅव फोकस्ड ऑन दीस स्कीम ऑल्सो. सगळ्यांक अपीलय केल्ले आसा आनी आयज आमकां सगळ्या जनतेक कळटलें की ज्यो ज्यो संस्था आसात, NGOज आसात, तांणी स्वताजून मुखार जावन येवचे. आमी करतले. उल्हास वेगरशी पास आणि दोजो चंद्रकांत शेट्टे. इतलेंच सांगू जाय, ही जेन्ना स्कीम 10 वर्सां पयलीं सुरू जाली आनी ह्याचो रिस्पॉन्स मिनिस्टर सर सांगता की फक्त 49 सेंटरां आसली आनी आतां 10 चलता. हाचो अर्थ ही स्कीम चलना म्हणजे गोश्टी एड्रेस केल्या ते सॉल्व जावचे ना. सो वेदर ही पंचायतीक तुमी एटॅच म्हणजे लिंक केल्यात किंवा आनी खंयच्या NGOंक लिंक केल्यात नाल्यार असो कोणी तरी एका ऑफिसरान हो सर्वे केला बाबा कित्याक हो जायना म्हणून. कित्याक जर ती एप्लिकेशनां चड येयली जाल्यार मागीर फंड्सूय आमकां चड गावतले. अशी कितें केल्ली आसा स्टडी, ही स्कीम कित्याक इम्प्रुवमेंट ना ती? स्पीकर सर, हांवें आतांच सांगलां की आमी 2 फावटी जे कन्सर्न लोकल सेल्फ गव्हर्मेंट आसता पळय न्ही, तांचे जे आसात ऑफिसर्स आसात तांचे कडेन पावयल्ले आसात. तुमचे ना स्पीकर सर, म्हजो प्रश्न ह्या 3 म्हयन्याचो ना, लास्ट 10 वर्साचो. म्हणजे आमकां खरेंच कळटलें खंय खंय प्रॉब्लेम आसा ते. नाजाल्यार ही स्कीम अशीच रावतली. अंदूच्या 49च्या फुडल्या वर्सा 59च जातले. पळयात ना जाल्यार तुमी. म्हणून म्हणटा लास्ट 10 वर्साचे. कोविड हे जे बजेटरी एलोकेशन कितें जालें, शेवटचे पयली वर्साक जेन्ना कोविड आशिल्लें फक्त 1 सेंटर चलतालें आनी हार्डली आमचे 55 लॅक्स जरी प्रोविजन केलें, 1-2 लाख. ह्या वर्साक आमकां 7 लाखच जाल्ले आसा. प्रोविजन जेन्ना युटिलायझेशन कमी जाता तेन्ना ऑटोमॅटिकली ते प्रोविजन जाता आनी प्रोविजन न्ही आमी परत आतां मागपाक शकता सरकारा कडेन. म्हणजे आतां काय ह्याच 3 म्हयन्या भितर वाडटलें अशें काय ना. नेक्स्ट इयर जशें रिस्पॉन्स मेळटा त्या प्रमाणे ते वाडटले. बरें व्हडलें प्रोविजन केलें आनी बेनिफिशरीज ना जाल्यार प्रॉब्लेम जाता. नेक्स्ट क्वेश्चन, स्टार्ट क्वेश्चन Alex Sigera, Alex Lawrence. Alex Lawrence is not there. Start question number 3, Michael Lobo. Speaker sir, I may be permitted to ask question number LQ number 3A. 3A. Power. Yeah. Answer as per computer sheet submitted in the table of the House. Speaker sir, this caution is regarding power interruption, low voltage faced by the people of Bardez, आख्खे बार्देजाची उलयता हांव, and entire coastal belt. Speaker sir, आमकां जो पावर येता तो कोलवाले जे मेन आमचे GIS स्टेशन आहा थिंगासून येता. थिंगासून म्हापसा येता, म्हापसासून नागवा येता, और पर्वरीम वयता, सालिगांव वयता, कांदोलीम येता सब स्टेशनाचेर. हे आतां इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार केल्लो म्हाका दिसता 1970s 75 तेन्नाचो. आनी तितून खाली ते 10 MVA 10 MVA म्हणून ट्रान्सफॉर्मर वाडयत रावता, म्हणजे पावर लोड वाडलो म्हणून. पूण आमी जो क्वेश्चन केल्लो मिनिस्टराक, whether the government is aware that there is interruptions in power supply in Bardesh तालुका, तो yes sir म्हणटा. फुडले जे क्वेश्चन केल्लें की प्रपोजल आसलो तयार, सरकारा कडेन प्रपोजल आसलो 220
KVA इंटू 33 KVA GI सब स्टेशनाचो सालिगांव घालपाक लायक कोलवाले मिनिस्टर होय म्हणटा आनी फुडें कितें जालें तें कांयच सांगिना. हो प्रपोजल कित्याक उरलो? लो वोल्टेज इतली जाल्ली आहा स्पीकर सर, मिनिस्टर आतां नेवत आहलो तो, ही वॉज लुकींग आफ्टर ऑल द रोड्स, आतां तो पावरान येयला आनी पावरान येवन ताणें मातशी आतां ग्रीप घेतलेली आहा आनी ताका कळला की कोस्टल बेल्ट इज द वर्स्ट इफेक्टेड बेल्ट, इन्क्लुडींग म्हाका दिसता जे गेस्ट हावजां रिजॉर्ट्स तुमचे वाटेन पासून येयल्ले आहा, तुमकां ते आगोंडा ते वाटेनूय पासून तो सेम प्रॉब्लम जातले. म्हणजे सिजनाक आमकां सीजन ऑफ सिजनाक जाता, लोकांचे फ्रिजी ड्रीप जाता, AC चालूच करूंक मेळना, मार्च एप्रील मे अप टू जून 15 AC चालू करूंक मेळना कोणाकूच, समजा ट्रीप जाता आनी दिसाक 20 टायम्स इलेक्ट्रिसिटी वयता. म्हणजे पावर जो कोस्टल बेल्टाक आहा पळय ते अंजुना वागातोर शापोरा, मोर्जे मांद्रे, कलंगूट कांदोलीम बागा, सालिगांव आरपोरा हे वाटेन दिसाक 15-20 टायम्स लायट वयता. आनी इतले जावन सगळीं जाणां बील फारीक करून आमची हॉटेल इंडस्ट्री, गेस्ट हावस, रिजॉर्ट्स, रेस्टॉरंट बील फारीक करून, कमर्शियल बील फारीक करून तांकां अनइंटरप्टेड लायट दिना. म्हणजे सरकार म्हणटा आमी 24 वरां लायट दिवंक सोदता पूण दिना. प्रश्न विचारा ना तुम्ही. प्रश्न हो आहा की why was the earlier tender of 220 by 33 KVA 3 into 63 MVA GIS substation cancelled? म्हणजे हो टेंडराक इल्लो टायम लागोंक ना, आमी फॉलोअप केल्लो आहा तो. एका कितलो टायम लागलो जेन्ना आदलो मुख्य चीफ मिनिस्टर आमचो बाब मनोहर पर्रीकर तो आसतनासून हो टेंडराचो हे प्रोसेस चालू आसलो. तेजे पयलीं आमचो लक्ष्मीकांत पार्सेकरजी आदलो CM तेन्नासून हो एस्टिमेट हे ते करपाक चालू केल्ले. तेजे उपरांत त्या चीफ मिनिस्टरान घेतलो तो सीक पडलो म्हणून उरलो. प्रश्न विचार न्ही ना, प्रश्न असोच आहा की इतलो प्रोसेस करून तुमी टेंडर कॅन्सील कित्याक केलो आनी कंपनीचें नांव तुमी दिवंक ना. आमी विचारलें तुमकां, इफ सो द डिटेल्स एस्टिमेट्स प्रिपेर्ड अर्लियर अलॉंग विथ द टेंडर डॉक्युमेंट एंड द डिटेल्स ऑफ द फर्म शॉर्टलिस्टेड टू एक्झिक्यूट द वर्क आनी अमावंट कितलो पळय तुमी हें दिवंकूच ना आमकां, आन्सरान दिवंकूच ना. बसून घ्यात माननीय मंत्री. हो पयलो म्हाका तूं सांग, why was the earlier tender cancelled, which was the firm which was shortlisted, whether it was not capable to execute this work or not. म्हणजे हे मातशें दी आनी अमावंट ऑफ द टेंडर सांग. माननीय मंत्री. Savathy Mashay, I understand the problems in the coastal belt, and he is aware of that. जे टेंडर काढला तेन्ना तूं मंत्री आशिल्लो आनी हांव तेवटेन आशिल्लो. आय वॉज फॉलोईंग इट अप, दॅट इज वाय आय एम आस्किंग. हय, पूण हे टेंडर कॅबिनेटान कॅन्सल केला. त्या कॅबिनेटात तूंय आसा. तूं सांग न्हू. हांव नको, तांकां कळ्ळें सगळें. ना तूं सांग. Savathy Mashay, is a real problem in coastal belt, and I assured before discussing anything, येता ते 3 म्हयन्यांत परत टेंडरींग प्रोसेस करून हे टेंडर काडटा आमी.
हाजेर कंप्लेन आयल्या नंतर कितें करपाक जाय आशिल्लें त्या ऑफिसरांचेर येता ती कंप्लेन सो देर इज नो अल्टरनेट इदर टू रिटेंडर अँड कॅन्सल द टेंडर त्या प्रमाणे ते रिटेंडर केलें रिटेंडर करपाक त्या वेळार रेट वाडले कोवीड लागलो कोविडा नंतर मागीरचे प्रॉब्लेम जाले 30% एक्स्ट्रा दिले आनी आतां जें काम आमी दिलां पळय ती कन्सल्टन्सी तीच आसा रुरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉर्पोरेशन ट्रान्समिशन प्रोजेक्ट कन्सल्टन्सी लिमिटेड गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाची कंपनी कोणाची दुसरी तिसरी न्हय ते हें करून परत आमकां दितले आनी आय एश्युअर यू विदीन 3 months आय विल सी दॅट दीस टेंडर हॅज टू कम तुजे बरोबर तेंच टेंडर न्हय बाब विजय जे म्हणटा वेर्णा प्रॉब्लेम तेंय टेंडर काडटा आमी आनी वी आर कॅपेबल दीस गव्हर्मेंट इज कॅपेबल टू गिव यू एवरीथींग एज फार एज कोस्टल रिजन इज कन्सर्न थँक्यू स्पीकर सर मिनिस्टरान भाशण बरें केल्लें आहा हे आदी ना ह्या आदी जेन्ना हांव ते सायडीन आसलो तेन्नाय भाशण अशेंच जाल्लें की नॉर्थ गोवा कोस्टल बेल्टाची जी लो वोल्टेज आहा ती आमी सॉल्व करतले म्हणून विदीन 6 months हे गजालीक आयज 4 वर्सां जालीं स्पीकर सर हांव परतून आनी एकदां मिनिस्टराक विचारता आनी तो सांगता जी हें आहा वर्क एडवायजरी बोर्डान ती पास केल्ली फायल हांव जाणा ती तूं जी म्हणटा that it cannot be passed, it cannot be done like this and like that. It is wrong. WABN pass kelli. Chief Minister was sitting for the WAB. They passed the file. Khali work order diupak alli, Speaker sir. Work order diupak alli. That amount was below. It was not above. Speaker sir, amount was below than the tendered price. त्या खातीर म्हाजो रिक्वेस्ट तुमकां आतां आदी कितें केलां तुमी आनी तें कॅन्सील करून उडयलां रिजन्स बेस्ट नोन टू यू ऑल But people also should know that we had worked on the entire file. आणि मागीर ताका निमणो वर्क ऑर्डर दिवंक ना सिमेंट्स कंपनीक आनी ते सगळे लोक जाणा कित्याक पळय ती स्पीकर सर म्हाजो आतां रिक्वेस्ट इतलोच की परतून आतां जेन्ना टेंडर जातलो तेन्ना तुमी दितले की ना ती वेदर यू वील गिव ऑर नॉट द वर्क ऑर्डर दितले की ना स्पीकर सर आय हॅव गिवन हिम एश्युरन्स ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस 3 महिन्यात आम्ही टेंडरिंग प्रोसेस कंप्लीट करता म्हणून आणि याच्या शिवाय आणि वर्क ऑर्डर दितले वर्क ऑर्डर दितले प्रोसिजर आणि कितें तेका काडचें ना सवादी मातशें CPWD मॅन्युअला प्रमाणे आमकां वचचें पडटलें बेस्ड ऑन दॅट वी वील स्टडी अँड वी वील इश्यू द वर्क डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टे थँक्यू जिल्हा लोबो सर सांगला आय थँक यू सर तुझे एश्युरन्साक लागून The situation is like this only in Sholing coastal belt also. सकाळी लाईट गेल्यार रातची येता सर आता 2 दीस जाले आसागांव व्हेरी बॅड इलेक्ट्रीक प्रॉब्लम सांगला ते भशेन ते सबस्टेशनूय आमचे पेडणे व्हेल्ले आहा ते म्हापसा हाडूंक जाय आनी तुमच्या JEK मातशें प्लीज ते कोस्टल बेल्टान सारकी कामां करूंक जाय सर तांचो क्वेश्चन आसा आतां 6A कितें तुमी जर तो घेना जाल्यार आय वील आन्सर ना ते येवचोच ना सर 6 हूंय पावता 5th क्वेश्चनूच पावना सर क्वेश्चन नंबर 4B राजेश फळदेसाय स्पीकर सर आमचे ओल्ड गोवान क्वेश्चन नंबर मेन्शन तो आन्सर मेळ्ळे सर जालें मग खंयचो आतां खंयचो विचारता खंयचो क्वेश्चन खंयचो विचारता स्टार्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर स्टार 4A ट्रान्सफर जाला मरे ट्रान्सफर जाला तुमकां ट्रान्सफर जाला सर तेका लागून येस ट्रान्सफर जाला मरे दुसरे डिपार्टमेंट ओके क्वेश्चन नंबर 5A विजय सरदेसाय अलेक्स सिकेरा अल्टरनेटिव क्वेश्चन 5C So the Mashe answer as per computer sheet loaded on the site. स्पीकर सर हो जो प्रश्न आहा हो प्रश्न पावर फॉर इंडस्ट्री पावर डिमांड पावर आउटेजीस and the steps government is not taking to fulfill the demand of the industry. I am speaking on behalf of the industry here. Speaker sir, 23 कंप्लेंटी इंडस्ट्रीज असोसिएशनाच्यो सगल्यो तांणी दिल्या बिटवीन 10/5/2022 म्हळ्यार 10 मे ते 6 जून मेरेन सगळे इंडस्ट्रीज असोसिएशन गोंयचे आनी हांकां कंप्लेन दिल्यो
की बाबा आमची पावर आमकां आउटेजीस भरपूर जाता म्हणून 686 number of outages were there in the period of 7th April to 27th June. Speaker sir, हाजो अर्थ 36 days, 8 hours आणि 27 minutes outages जाल्या. स्पीकर सर, आणि पावर म्हारग पावर विकती घेतली फ्रॉम द ओपन मार्केट. आणि घेतना थंय कितें म्हणलें की आमकां म्हजे कडेन फायल नोटिंग्स आहा. Goa HT consumers have requested the government to procure costly power from any source, wherein the HT consumers have shown willingness to bear the additional sourcing cost at flat rate. Speaker sir, हाजो अर्थ कितें? एक्सपेन्सिव्ह पावर घेवची, ती एक्सपेन्सिव्ह आसतली काय सवाय आसतली ते आमी सरकार पळयना. एक्सपेन्सिव्ह म्हणटा डायरेक्टली. एक्सपेन्सिव्ह पावर आमी घेतले. कित्याक घेतले? कित्याक इंडस्ट्रीक जाय म्हणून, आनी इंडस्ट्री ताजे खातीर फारीक करतले म्हणून. स्पीकर सर, ही एक्सपेन्सिव्ह पावर घेतली पूण इंडस्ट्रीक मेळीत ना. तोमी नवेच जाले. पावर घेतली, तांणी सांगलें आपूण पयशे फारीक करता, पूण तांकां ती पावर मेळीत ना. स्पीकर सर, हाजेर अशें दिसता की सरकारान पावर घेवपाची डील हातूंत चड फोकस घालो, पावर सप्लाय करपाची डीलीन फोकस घालो ना. आतां बाब सुदीन दवळे नवो मंत्री. आय कॅनॉट से सगळे पावर प्रॉब्लेम जाले ते ताजे खातीर जाले म्हणून, बट सिन्स इज द मिनिस्टर अँड इज अ सिनियर मिनिस्टर, ही नीड्स टू आन्सर अ फ्यू थिंग्स. एक, स्पीकर सर, कॉलगेट म्हणटा ती इंडस्ट्री, कुंडय इंडस्ट्रियल इस्टेटीन तांच्या मतदारसंघान तांणी इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आहा DG सेटाचेर चलोव नाका म्हणून. हें म्हजे कडेन इन्फॉर्मेशन आहा. स्पीकर सर, पावर सप्लाय आज इतली वायट आहा की सरकारान क्लियर कट हांगा सांगचें पडटलें, एक ट्रस्ट बिल्ड करपाक इंडस्ट्री मदीं की तुमकां लॉस जाल्यार वी आर विलिंग टू कॉम्पेन्सेट यू. Do something. You will have to say how you are going to do it. कित्याक ऑलरेडी पावर डिस्ट्रिब्युशन नेटवर्क अपग्रेड करपाची गरज आहा. आनी एक्झॅक्टली कितें करता, आनी ही पावर म्हारग घेतली आनी ती तांकां पावली ना, ताजेर कोणाक रिस्पॉन्सिबल धरता हें मंत्र्यान उत्तर दिवचें. येस. सो मातशें जेन्ना हो विशय आमचे कडेन आयलो की देर इज अ इंटरप्शन ऑफ पावर ऑन मेनी प्लेस, स्पेशली इन इंडस्ट्रियल एरिया. आणि इंडस्ट्रीचे वेर्णा इंडस्ट्रियल इस्टेट, थिवीम इंडस्ट्रियल इस्टेट अशे जे इंडस्ट्रियलिस्ट आशिल्ले ते आमकां मेळ्ळे. आणि आय एम प्राऊड टू से, जर तांणी जनरेटराचेर पावर जर घेतिल्ली जाल्यार कॉस्ट ऑफ द पावर कम्स टू अरावंड 40 रुपीज पर युनिट. आज ती तांकां आमी घेवन म्हाका दिसता 6.5 भितर पडल्या. स्पीकर सर, पावर घेतली पण पावर मेळ्ळी ना. मेळ्ळी घेतली डिफरन्स. आय अंडरस्टँड देर वॉज इंटरप्शन जे पावर तांकां मेळ्ळी. इंटरप्शन जे जाता ताका कारणां खूब आसा. आनी त्या खातीरूच हांवें पयलींच आतां जे पयलीं आन्सर दिलां की वेर्णा आमी अपग्रेड करता म्हणून, सालिगांव आमी अपग्रेड करता, कुणय आमी अपग्रेड करता. तुवें जो कुणयचो हे काडला आनी देर इज लॉट ऑफ प्रॉब्लेम्स इन कुणय. आय नो इज माय पार्ट ऑफ द कुणय इंडस्ट्रियल इस्टेट इज कमिंग इन माय कॉन्स्टिट्युएन्सी. आनी तूं जें म्हणटा पळय इंडस्ट्री भायर वता, इंडस्ट्री भायर कित्याक वता आनी कॉलगेट कित्याक गेली तेंय म्हाका खबर. आय एम वन ऑफ द शेअर होल्डर ऑफ द कॉलगेट. बारीक आसा स्पीकर सर, पूण कॉलगेट शेअर होल्डिंग पॅटर्न सांगचो न्ही. तूं मंत्र्यान फक्त मंत्री म्हणून उलोवचें. हांव सगळं वाचून मुखार वचपी मनीस. आनी कॉलगेट वता ती ताका कारणां आसा. ती कारणां म्हाका हांगा सांगपाची गरज ना. प्रश्न तो ना. प्रश्न तांकां पावर दिवपाक जाय, तांचें बरें चलपाक जाय आनी ते प्रॉफिटान येवपाक जाय. आनी हो इश्यू हांवें सिरियसली घेतला. आय हॅव ऑलरेडी डन सम इन कुणय, पूण ते आमचे टेंडर एक्सेप्ट जालें ना. कित्याक 30% इन्क्रीज जाले रेट्स. 30% इन्क्रीज जाले बरोबर तोंड बालोवला आमी काम करूं शकना. आनी त्या खातीर हांव ते रिटेंडर करता. आफ्टर 15 ऑगस्ट आमचो कोड ऑफ कंडक्ट सोंपले बरोबर इट वील बी रिटेंडर.
100%. कारण कुणय आमकांय बरें फॅक्टरी येवपाक जाय. वेर्णा कितें वेर्णा नवें सबस्टेशन जे फाटल्या फावटी घेतिल्लें ते रिवाय करून परत आमी टेंडर करता. केन्ना सादारण दोन्ही बरोबरूच जातली. सादारण ऑगस्ट सप्टेंबर ऑक्टोबर नोव्हेंबराच्या आसपास जातले आणि आय विल सी दॅट बाय डिसेंबर. दुसरी गोष्ट आमी सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन आमचे जे पॉवर मिनिस्ट्री आसा तांचे कडेन उलोवणी चल्ल्या. सो स्पेशली 1640 कोटीचो प्रोजेक्ट तांकां आमी दिल्या. तातूंत खुबशे वेरिएशन्स आसा. तातूंत अंडरग्रावंड केबलिंग आसा, ST लायन, LT लायन्स आसा, गांवांतल्यो रुरल एरियेंतल्यो LT लायन आसा. आनी हे सगळें करता आसतना 50 मेगावॅट इमिजिएट 50 मेगावॅट ट्रान्सफॉर्मर एट वेर्ना हो जो आशिल्लो तो आमी टेंडर केलो. आनी तो टेंडर 63 MVA power transformer was tendered at Ponda. Again, no one quoted. ही दोन्ही जी टेंडरां आसा पळय पोंडा आनी हे कोणीच कोट करूना. कित्याक फ्लक्च्युएशन ऑफ रेट्स. ना कित्या खातीर फ्लक्च्युएशन ऑफ रेट्स आतां फुडें जावचें ना कित्या वयल्यान. आय एश्युअर्ड कारण ह्यो इंडस्ट्री चलपाक जाय. ना तशें न्ही रे. आनी फाल्यां कोर्ट कोणें केलेंच ना तुजें आसूं नाका क्रॉस नाका स्पीकर सर म्हजो प्रश्न आसा ताणें टेंडर केलो म्हणटा तो आनी कोण टेंडराक आयले ना. स्पीकर सर परतें हें जावचें ना कित्या वयल्यान. सी देर आर कंपनीज आमी टेंडर काडले शिवाय इन्कामां दिवंक शकना. इधर आमकां शॉर्ट टेंडर काडचें पडटा किंवा मोठी 15-20 दीस टायम दिवन टेंडर काडचें पडटा. विदावट टेंडरींग प्रोसेस इट इज नॉट गूड. कारण तुवेंच पयर कितें कितें क्वेश्चन विचारलो तो खबर आहा. शहाजान रूट फॉलो कर मरे. कसलो शहाजान रूट सवाती कळना CPWD मॅन्युअल म्हणजे दोळे मुखार आसा. म्हाका प्रत्येक क्लॉज दोळे मुखार येता. तातूंत तें ना. तो कितें उलयता तें ना. आनी हें सगळें उलयता आसतना व्हेरी सिरियस इश्यू हो. इंडस्ट्री चलपाक जाय. गोंयांत इंडस्ट्री येवपाक जाय. आनी आय एश्युअर्ड टू द हावस येता त्या वर्सांत तुमकां चेंजीस दिसपाक लागतले. कारण आमकां पॉवर मिनिस्ट्री जी युनियन पॉवर मिनिस्ट्री आसा तांणी एश्युरन्स दिल्लें आसा जें कितें जाय गोंयकारांक तें मेळटलें म्हणून. आनी आमी ताची वाट पळोवया एटलिस्ट 6 म्हयने. 6 म्हयन्यांत कितल्यो चेंजीस जातल्यो त्यो तुमकां दिसतल्यो आनी त्या नंतर आमी येता त्या अधिवेशनात ताचेर उलोवया. स्पीकर सर एक थंय जाता मंत्र्यान सांगलें 6 म्हयने आनी तारक घे. 6 म्हयने आमी आतां उलोवप ना. 6 म्हयने इंडस्ट्रीकूय लायट वता लोकांचीय लायट वता. वेर्णेच्यान पावर खंय घेतात. वेर्ण्याचें पयलीं सबस्टेशन आसलें वेर्णा इंडस्ट्रियल इस्टेटीक. आतां माजोड्डा मुर्मुगांव तालुका आमचे फातोर्डा पसून वेर्णेच्यान येता. खंयी कितें जालें जाल्यार पयलीं वेर्णा बंद उडयतात ते आनीक लोकांक दिवन इंडस्ट्री कट जाता. एनीवे आतां स्पीकर सर तो ट्रान्सफॉर्मर जर घाले जाल्यार तुजो इश्यू सॉल्व जाता. जे तूं फूल मुर्मुगांव तालुक्याक दितात 2 व्हडले ट्रान्सफॉर्मर सांकवाळ घाल्यार इश्यू सॉल्व जाता. हें इंडस्ट्रीज असोसिएशनाचें रिकमेंडेशन. तें तूं कित्याक चिंतना. शॉर्ट टर्म मेजर्स म्हणटा ते आसतात स्पीकर सर. जेन्ना प्रॉब्लेम आहा तेन्ना शॉर्ट टर्म आनी लॉंग टर्म म्हणजे हांव ताका तेंच सांगपाचो प्रयत्न करता. पयलो जो ट्रान्सफॉर्मर 50 मेगावॅटचो आशिल्लो तो कोणी कोटूच करूना. सो लेट अस टेंडर फर्स्ट. 1 म्हयनो तरी वतलो. 3 लिनियर प्रोजेक्टांतलो टर्मनार प्रोजेक्ट जो आशिल्लो पळय न्ही तोय लॉंग टर्मान आशिल्लो. आनी हांगासर सामके काळे नाम लावन येयल्ले ते सगळ्या जनतेन पळयल्या. इंडस्ट्रीजांनी पळयल्या. टर्मनार कोळशाक आमचें ओपोजिशन सदांच आसतलें. कोळशाचेर उलयना. गोंयची जनता कोळशाचे विरुद्ध आहा. सरकार कोळशान विकतो घेतला. टर्मनार प्रोजेक्ट जो आशिल्लो पळय न्ही तोय बी लॉंग कळपाक जाय. हांगासर कितें कोळसो जाय कांय नाका. स्पीकर सर आतां एक प्रश्न स्पेसिफीक विचारता ताका. कनेक्शनां नवी कनेक्शनां आहा पळय ती बंद जावंक ना. मंत्री कशी दिता कनेक्शनां. पावर्स इज सँक्शन्ड सब्जेक्ट टू अवेलेबिलिटी म्हणून हो तुमचो फॉर्मॅट आसता. स्पीकर सर नवी कनेक्शनां दीत आहा आनी पोन्नी कनेक्शनां सप्लाय जायना मागीर कितें करता तूं. सवाती माशाय ताणें मातशें लक्षांत दवरचें. कनेक्शन फायल्स नेवर कम टू मी आनी इफ इट इज कमींग ऑल्सो आय विल नॉट टेक. ते गोष्टी हांवें मंत्री तुजे नॉट कम टू यू म्हळ्यार कितें. इट इज युअर डिपार्टमेंट म्हणून हांवें अरे
मुख्यमंत्री शूड स्पीक ऑन दीस. आपल्याकडे येना म्हळ्यार कितें, तुजो डिपार्टमेंट, यू आर द हेड ऑफ द डिपार्टमेंट, यू कांट गिव दिस टायप ऑफ आन्सर्स, दीज आर इवेसिव्ह आन्सर्स. स्पीकर सर, हाव कॅन अ मिनिस्टर से तेन्ना म्हाका येना म्हणून, म्हजे मरे येना म्हणून, मागीर कितें हांव पिवन रावूं तुजे घरा घेवन येवं? म्हाका समजना हे स्पीकर सर. कसली इरिस्पॉन्सिबल आन्सर, नॉट एक्सपेक्टेड फ्रॉम सुदीन ढवळीकर. ती मातशें ताजी जर कितें कंप्लेन आसात आनी म्हजे कडेन करची, आय विल टेक एक्शन. ह्यो फायली ताच्यानी पावर डेलिगेट केल्या, पावर डेलिगेट केल्या की लेवलाचेर जाल्यार पळय फुडें आहा ताका दी, तो पयलीं करतालो. पावर डेलिगेट केल्ल्या असल्या कारणान मिनिस्टर तन्मार मिनिस्टर. स्पीकर सर, स्पीकर सर, हेजे पयलीं बाब सुरिनान 24/7 उदक दित म्हणलें, ते भाशेन मातशें करून नाका. तें पावर म्हणटा सारकें येवपा जाय. बाय कित्याक जाण तूं, ITCन आतां लँड दिला फॉर सबस्टेशन, तो सबस्टेशन केदो येता तो मातशें सांग. आनी वन मोर थिंग स्पीकर सर, टेंडर करता म्हूण टेंडर करून नासतना जाय तें हेजे पयलीं काम केलो आहा, PWDन केलो आहा, सगळ्यान केलो आहा. देर इज अर्जन्सी फॉर इलेक्ट्रिसिटी. वाय आर यू नॉट डुईंग दॅट फॉर दॅट? एक मिनट, फॉर लायट, लायट इज समथींग विच इज एसेंशियल. द गव्हर्मेंट लोकांक लायट उदक दिवपाची, लायट उदक बरो रस्ते दिवपाची, इट इज द रायट ऑफ द पीपल. Why are you keeping it saying that? One second. Speaker sir, Ramachrao. Why are you keeping it saying that election code is there? Do it because there is urgency. Because of 1 month, 2 months, you know how much the suffering of the industry and the people is. That industrial, by the way, substation actually, employees did it. It was not tendered also. It was done by employees on departmental basis. That was the way what was going on some years back. Now at least you do something so that you give the industry justice. And why industry? Even people will get justice, right from Sankwal to Verna. And we also cannot feel things can power automatically. So my question is, because sir, I want the minister to give me an assurance both that substation and this will be ready at least in 3 months. Yes, Minister. I have already assured in the house that Thivim जो 63 मेगावॅट ट्रान्सफॉर्मर आसा ताचें काम चालू जातलें. 50 मेगावॅट ट्रान्सफॉर्मर जो वेर्णा आसा ताचें टेंडर 15 ऑगस्ट नंतर आमी परत फ्लोट करता. CPWD मॅन्युअल, बिझनेस रूल, CVC गायडलायन प्रमाणे हें गव्हर्मेंट वतलें, हें डिपार्टमेंट. हांव इतलेंच सांगतां आनी सगळ्यांक ताजो फायदो जातलो इन फ्युचर. हें एश्युरन्स हांव गव्हर्मेंटाक दिता. Sri Alex Sikira. Okay. Next. Question number 6A. Yes, sir. I may be permitted to ask question number 6A, sub question C. 6A. Minister. Answer as per printed sheet submitted on the floor of the House. 6A, sub question C. The details of proposed new transformers in entire Saligaon constituency. Question तुका answer मेळिल्लें आसा. सब क्वेश्चन तुका कितें आनी कितें एडिशनल बाबा इन्फॉर्मेशन जाय तें विचार. That's speaker, sir. Question number C. The details of proposed new transformers in entire Saligaon constituency. Speaker, sir, म्हाका दिसता एक important issue म्हज्या full constituency चालू आसा की power fluctuation हे चालूच आसता. आनी लायट जर म्हाका दिसता आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन लायट जर वचना जाल्यार एक एबनॉर्मल हें कशें. पावसाच्या दिसांनी लायट गेली एक दीस आतां लायट गेली म्हणून अशें लोकांक बरें दिसता म्हणटा पळय तशें सिच्युएशन आसा. अंडरग्रावंड केबलिंग ऑनरेबल पावर मिनिस्टरान सांगलां की फुडल्या दिसांनी जे टेंडर जाले ते तुका सब क्वेश्चन आन्सर मेळ्ळे पळय आसा न्ही, तुका सब क्वेश्चन आनी कितें विचारपाचें आसा? स्पीकर सर, आनीक म्हाका सब क्वेश्चन आसा. वेदर देर इज लोड शेडिंग इन सालिगांव, हेजेर लोड शेडिंग जर जाता पीक टायमार स्पेशली इन समर सिजन. अंदू तरी आमी लोड शेडिंग करूं ना 2022-23. नंबर 2, जो प्रॉब्लेम क्वेश्चन 3A आतां जो डिस्कस जाला किंवा आतां आनी एक क्वेश्चन आसा 6, सेम थिंग इन शिवोली. हो सगळो प्रॉब्लेम एकूच आसा आनी ताका एकूच उपाय म्हणजे 63 मेगावॅट जो हें आसा
ट्रान्सफॉर्मर थिवीम तो करपाचो 10 मेगावॅट वीज बिचोलीच्यान थिवी हाडपाची आनी थिवीच्यान तुमकां दिवपाची. हें इमिजिएट एक्शन आमी ऑलरेडी स्टार्टेड. हे दिले नंतर तुमचे जे फ्लक्च्युएशन आसा तें कमी जातलें. शेडिंग करना आमी. खंय खंय ट्रीप जाता तुमची बिकॉज ऑफ हाय वोल्टेज. तुमकां एक गजाल सांगता. काल म्हजे कडेन हांव नांवां सांगना. काल एक कंप्लेन आयली पत्रकार कॉलनींतली. तांचो लोड आसा 8,000 सँक्शन कितलो 3,000. प्रत्येकान AC बसयल्या, प्रत्येकान बाकीचे हें बसयल्या आनी तो लोड घेना. ट्रीप जाता. कितें करपाचें? चूक कोणाची हातून? इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची काय? अशीं घरां खूब आसा. प्रत्येक कडेन अशेंच आसा. आनी त्या खातीर मेन म्हणजे आपले सारकें करून घेवप. प्रत्येक घरांत जे ट्रीप जाता तें आपलें सारकें करून घेवप. स्पीकर सर, ऑनरेबल मिनिस्टरान सांगलें की लोड शेडिंग जायना म्हणून. पूण हांवें जेन्ना कॉल केल्ले तेन्ना तेंचे जे इंजिनियर्स आहा तेंच्यांनी स्पेसिफिकली आमकां कळयल्लें की लोड शेडिंग जाता तेज्या कारणान आमकां लायट वता म्हणून. म्हाका दिसता हेज्या फुडें अशें कितें जालें. लोड शेडिंग जायना, ट्रीप जाता. हांव सांगता न्ही ट्रीप जाता म्हणून. हांव सांगता तुजें आतां ट्रान्सफॉर्मर जे आसा पळय रेव मागूस पंचायतीन 44 आसा. हांवें सगळो लोड शेडिंग काडलो तुजो. प्रत्येक ट्रान्सफॉर्मर तुका जाय जाल्यार हें लिस्ट दिता. सर आय वील प्लेस ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस. खूब मोठें लिस्ट आसा. पंचायत वायज म्हजे कडेन लोडिंग आसा. तुका 200 ज्या कडेन ट्रान्सफॉर्मर आसा 200चो थंय तुजें लोड शेरिंग आसा फक्त 60%. लोड जो आसा फक्त 60% आसा. 200चो हें आसता तें पळय. हांव टेबल करता जाय जाल्यार तूं पळय. आनी हातूंत जर खंयी तुका इन्क्रीज करपाक जाय जाल्यार म्हाका सांग. जस्ट टेबल ऑन द. स्पीकर सर, हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक सांगूंक सोदतां की जशें स्टँडर्ड ऑफ लिवींग आमच्या गोंयानूय वाडटा. ऑनरेबल मिनिस्टर सांगता ते सारकी गजाल. आतांच्या दिसांनी काही घरांनी कोण कोण AC घालता. स्टँडर्ड ऑफ गरमेन इतली सोंसना आनी AC घातले आसात नो डावट भितर. पूण हें जाल्ल्या कारणान जर आमचो वाडला जाल्यार आमकां थोडे ट्रान्सफॉर्मर एडिशनल दिवचे. कित्याक पावर फ्लक्च्युएशन आनी लो वोल्टेज हो आमच्या हितून कन्स्टिट्युएन्सीन जनरल इशू आसा पावराचो. आनी लोड शेडिंग जायना हेजेरूय ऑनरेबल मिनिस्टरान लक्ष घालचें. कित्याक जेन्ना कॉल केल्या आमकां रिप्लाय मेळलो आनी हेजे फुडें कितें जालें जाल्यार हांव तुमकां कॉल करून सांगता अशें अशें इशू आसा म्हणून. आनी एकूच इशू पावर मिनिस्टराक सांगूंक सोदता की लास्ट टायम तें पोरवरीम सालिगांव पुलीस स्टेशन ती लायट स्ट्रीट लायट घालून दिता म्हणून ऑनरेबल मिनिस्टर अजून जावंक ना ती. मातशें तितूनय तुमी लक्ष घालचें. येस थँक्यू. आन्सर करतले. स्पीकर सर, ज्यो गोष्टी ताज्यो अर्दवट स्थिती आसा त्यो कंप्लीट करता. स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 7A. Speaker sir, I would like to ask start question number 7C. Start question 7C. Minister. Speaker sir, answer as per computer sheet provided to the honorable member. Speaker sir, I will be very brief since there are only 2 minutes. This is a very important question regarding rebuilding of places of historical importance and protected sites in Goa. I had asked ABC whether the government has decided to rebuild, reconstruct, renovate, refurbish places of worship. If so, details of relevant documents, including the proposal, moved to the effect. The answer that I got was yes, government intends to reconstruct places of worship. Now, Speaker sir, and it is under process. If you look at D, Speaker sir, I had asked the present condition of various. On 12th, it was transferred to the archaeology department. I would want to know, Speaker sir, maka ek list dila that 51 monuments have, this archaeology department is taking care of. Now, in that 51 places, historical places are not in the list. For example, Speaker sir, Lohia Maidan, where Dr. Lohia and Dr. Julião Menezes launched the Goa Revolution movement.
There is no mention of the Martyrs Memorial at Asolna and Patradevi. There is no mention of Azad Maidan. There is no mention of the Agwada Fort. There is no mention of the Mahadev Mandir at Chandor. Chieftain Memorial, ye je Kunkole ham gele. There also, who is taking care of these? I demand, and I want to know from the Honorable Minister, since there's only 1 minute, you have to notify all these places immediately. And what is the reason why these places are not notified if it is of such historic importance? मंत्री महोदय, टाइम सोंपला. क्वेश्चन ऑफ प्रश्नकाल सोंपता. त्यो आमकां नोटिफाय करपाक जाय आनी एट प्रेझेंट म्हणजे कन्सर्न म्युनिसिपालिटीज किंवा हांकां इन्स्ट्रक्शन्स दिल्या आनी PWD त्यो मेंटेन करताले. पण हाज्या फुडें आर्कोलॉजीच्या अंडर त्यो नोटिफाय करून त्यो मेंटेन करप आनी थंयसर सेक्युरिटी प्रोवायड करप हें सगळें काम आर्कोलॉजीच्या अंडर घेवन आमी करता. तांणी बरो क्वेश्चन रेज केलो. प्रश्नकाल हांगा सोंपलो आसा. जिरोवर मेन्शन प्रवीण शेट. स्पीकर सर, म्हाका साल्वादोर द मोन चोडण ह्या विशयाचेर उलोवपाचें आहा. The present status of the Chodan Salvador the Moon Bridge as on date, details of pending work to be carried out of this bridge, the reason on the constant delay of the bridge and the present status of the approach road bridge from Chodan and Salvador the Moon side, whether the NOC from TCP Tiswadi and TCP Bardesh Taluka has been obtained, whether the CRZ NOC is obtained to this bridge, whether the government has made provision of the funds for the financial year 2022-23 for the construction of bridge, and what is the fund allotment, what time frame to start the work of the bridge under which agency, considering the heavy rush of the people and vehicle from the Bicholim Narva to go across the river either by ferry or other routes is sort of struggle to the people from Mayam constituency. It is therefore requested to take up the work of this bridge as early as possible to give relief to the commuters, which is the biggest dream of Mayam constituency. And I am confident that the government will take the appropriate steps to achieve this dream for the construction of Chodan Salvador the Moon Bridge as early as possible. Yes. Rudolph Fernandez. Next. स्पीकर सर, आमदार पेमेंद्र शेट हांणी जो आतां झिरोवर मेन्शन केला तो ब्रिज आमी GSITCच्या अंडर घेतला. लँड एक्विजिशन प्रोसेस तेजो चालू आसा. थोडे NOCs मेळूंक ना, तोय स्वता प्रयत्न करता. तेजी कंटिन्युअसली फुडले फावटी मिटींग घेवन उरलेले लँड एक्विजिशन आमी कंप्लीट करता आनी तो ब्रिज जाता तितके बेगीन कंप्लीट करपा जाय. बिचोले तालुक्यांतल्या लोकां खातीर हो ब्रिज म्हत्वाचो आसा. ताज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक विशेश करून चड म्हत्वाचो. डिस्टन्स खूब मोठ्या प्रमाणात शॉर्ट जातले. फेरीचेर खूब रश आसता, म्हणजे चोडण रायबंदर फेरीचेर खूब व्हडल्या प्रमाणात रश आसता. पण आमी जाता तितको बेगीन ब्रिज घेवपाचो प्रयत्न करता. स्पीकर सर, स्पीकर सर, वेस्ट मॅनेजमेंटाक एक क्वेश्चन आहले. Fear and anxiety in the minds of the people of Chimbel village due to the nuisance created by MRF garbage which is scattered along the road. What steps has the government taken to resolve this matter? Yes, sit down. Noted. Next. Srijit Arulkar. He is not there. Yes. Srivanjit Vegas. एक इन्सिडंट घडला तेजेर हे झिरो आवर मेन्शन. Fear and anxiety in the minds of the people of Kolwa and Goa at large for loss of life of a tourist from Jaipur, Rajasthan on 14 July 2022 at Kolwa beach in Banaulim constituency due to electrocution from a live wire of an ornamental lamp. And this seems to have happened due to substandard nature of beautification work and material use. An inquiry to be done into the beautification work at Kolwa beach and compensation to the victim's family by either the power department or the tourism department, and set up a procedure to check electrification at Kolwa beach and all other beaches of Goa to avoid such happenings. Also, Speaker sir would like to demand an FIR to go into this, because what we understand now is it was not the electricity department, it was the GTDC contractor who was appointed, and due to that contractor's negligence,
this happened. So that contractor need to be penalized and compensation should come out from the contractor. Next, Sri Speaker Alex sir. Lawrence. स्पीकर सर आमच्या बाब बेन्झीनचा विषय मांडला कोलवा बिचाचेर every year sea erosion has been happening in various parts of Goa as far as the beach stretches are concerned. बाब बेन्झीन जेन्ना 2 तारखेक म्हज्या नजरेक हाडलें की कोलवा बीच एथिस्ट प्रॉब्लेम जाला येवचो म्हणून इमिजिएटली ऑन द सेम डे वी हॅव हॅड अ जॉयंट इन्स्पेक्शन विथ टुरिझम डिपार्टमेंट. थंय वतकर जंय इरोजन ज्या तरेन जाल्लें इट निडेड इमिजिएटली टू बी अटेंडेड. त्या खातीर WRDक रिक्वेस्ट करून वी सेड टू पुट द सँड बॅग्स ओवर देर सो दॅट फर्दर इरोजन जावचें न्हय म्हणून. त्या टायमार वी हॅव ऑल्सो गिवन इन्स्ट्रक्शन्स ओवर देर की जें कितें आसा ओवर द सायड तें जाय जाल्यार डिसमेंटल करून घेवचें म्हणून. आतां लायव्ह वायर नॉन लायव्ह वायर ते सगळें ते सांगता ते फॅक्ट फायंडिंगाक आमी ऑलरेडी JDCचे इंजिनियर धाडल्या, इलेक्ट्रिसिटीचे धाडल्या, पुलीस केसूय जाल्ली आसा. Unless we get that particular report properly in hand, it is difficult for us to comment as of date. पूण जें कितें आसा तितलीच काळजी आमकां आसा तातूंतल्यान इमिजिएटली थंय वचून फुल लायन डिस्कनेक्ट करून डिसमेंटल सुद्दां करपाक लायलें विच यू आर ऑल्सो अवेर. सो आय ओनली रिक्वेस्ट आवर MLA की कितें जाय तें करतले पूण पयलें आमकां फॅक्ट फायंडींग रिपोर्ट आमकां येवनी. Alex Lawrence. But as a state, I think to set an example, we should look for a compensation for the person who died. That was Zero hour mention. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of taxi drivers, rickshaw drivers and taxi driver for not having proper and specific rickshaw stand at Allem. The action government intends to take. Speaker sir, जायत time zala this issue is pending. Mention आणि त्यांका एक minute त्यांका कितें जाला there is that the residents are also creating problems. So thank केशे भाशेन हें जावपा जाय. So we have already moved proposal with PWD and it is pending for a long time. तें केशे भाशेन एक assurance जाय बेगीन जातलें. Sri Vijay Sardesai. Fear and anxiety among parents, students and youth over decline in the quality of education provided at college and university levels in Goa. Speaker sir, पयरूच एक न्यूज आहा की गोवा युनिवर्सिटी सेंटराचे टॉप 100 युनिवर्सिटींतली नंबरांतलीच गेल्या म्हणून. गेल्या वर्सा ती आशिल्ली 96, ताजे पयलीं आशिल्ली 81st, आतां 100रांतली भायर गेल्या. Speaker sir, this is a cause of concern. म्हाका दिसता ruling party takes interest in university only during university elections. After that तुमची युनिवर्सिटीचो तकली वता. So this is a serious cause because there are 53 affiliated colleges, out of which 29 give general education and 24 give professional education. 27,000 students come under Goa University and it is falling out of the top 100 rankings. म्हळ्यार आमची डिग्री एक्सेप्ट जातली काय ना गोंयची हो प्रश्न पडिल्लो आहा. आनी सिरियसली म्हाका जर उलोवंक दिल्लें, हांवें कॉलिंग एटेन्शन म्हणून मूव केल्लें, उलोवंक दिल्यार हांव आनी चड उलोवंक शकतालो. बट दिस इज अ कॉज ऑफ कन्सर्न. Speaker sir, we are very much concerned about the Goa University. Yes. Paper to be laid, Chief Minister. Speaker sir, फक्त पेपर्स टू बी लेट करच्या पयलीं फक्त लोकल सेल्फ हेल्प गव्हर्मेंट इन द बॅकग्रावंड कोमुनी दात तो फक्त चॅप्टर सांगलेलो म्हणून तो हांव डिस्प्ले करपाक लायता सर्कुलेट करून. जो हिस्ट्री बुकांत 10th स्टँडर्डचे आसा तो ऑलरेडी सांगपा खातीर. Sir, I lay on the table the paper shown against my name in today's order. Paper to be laid, Sri Vishit Rani, Minister of Health. Speaker sir, I lay on the table the paper shown against my name in today's order. Calling attention, Sri Alex Sikera. Speaker sir, I request to call the attention of the Minister for Power to the following matter of urgent public importance. Fear and anxiety in the minds of contract workers in the Power Department that they would lose an opportunity to get regularized, as the department has been continuously going ahead with new recruitments. These contract workers, Speaker sir, have been working for almost 12 years and have given their best of their lives to the department in services of the people of Goa. Many of these contract workers belong to the ST community and are totally dependent on jobs for their livelihood. Further, a relaxation in minimum age recruitment may be considered as a one-time measure and be made permanent in the department. Yes, okay. Next, call attention, Sri Cruz Silva.
I request to call the attention of the Minister for Health to the following matter of urgent public importance. Fear and anxiety in the mind of people of Sanzadi area of spread of waterborne disease because of large amount of scrap material lying illegally in the open space and due to non-desilting of gutters at Margaon Industrial Estate in Sanzadi area. The step government intend to take in this regard. Speaker, sir, is Margaon Industrial Estate ना मारगांव पण सांजे देर आरेला हो इश्यू आतांचो न्हू हो इश्यू कंटिन्युअस आहा तो 4 वर्सां आदीं एक डेंग्यू केसीस सारक्यो स्प्रेड जाल्ल्यो आतां इंडस्ट्रियल स्टेटान आमच्या कुत्तोरी प्रायमरी हेल्थ सेंटर स्टाफ आहा तो बरें काम करता इन्स्पेक्शन करता तांकां गायडन्स दिता जायते नोटीस धाडटा पूण ते तेंचें आयकना हांवें पासून पर्सनली तांकां घेवन थिंगा इन्स्पेक्शन केलां हे स्क्रॅप यार्ड आख्खे भितरूय तेंचे आहा भायरूय आहा ओपन स्पेस रस्त्यारूय आहा आनी ते कशेंच आयकनाय सो हें जाता तितले बेगीन काडपाक जाय आनी हे गटर्स हे इंडस्ट्रियल स्टेट आहा ते क्लीन करपाक जाय. Because Honorable Member Shri Cruz Silva has raised a very valid point, but I just want to make a mention to him that we have already given him the detailed information as to what steps and what action was taken by the Health Department. Initially, there were some issues and there had to be a thorough coordination between IDC and Health Department. I think IDC is fully cooperating with us. आणि जे तुमचे विषय तुम्ही मांडल्या आयज येवपाचे पयलींच आमी IDCचे चेअरमन बी आशिल्लो हांव बी आशिल्लो पूण त्याच बरोबर त्यांनी बी टेंडर्स बी काढले सगळे क्लेनलीनेस आनी हे सगळे बुशीस बी सगळे अँड ऑल्सो फ्रॉम आवर पॉयंट ऑफ व्यू आमी पयलीं ते नोटिसीस दिवन जे खंय एक्शन घेवंक जाय हेल्थ डिपार्टमेंटाचे मर्यादीत जे एक्शन आहा ते घेतल्या पण आय थिंक इफ we are both working closely and whatever support IDC requires from the health department, we will support it and you can also bring it to our notice whatever is required. We'll send a team there to see that whatever needs to be done. But whatever steps need to be taken to keep a control on the spread of this, तुम्ही आता डेंग्यू उल्लेख केलो हे सगळे स्टेप्स ऑलरेडी फुल फ्लेज चालू केल्ले आसा. स्पीकर सर थिंग अशें जाता ते स्क्रॅप यार्डांत लेबर्स आसतात एक फावट डेंग्यू जाले न्हू ते हेल्था पासून येनात ते ओनर्स तांकां घरा धाडटात गांवांत धाडटात त्यो आयडेंटिफाय पासून जायना तांकां जाला म्हणून त्यो हे भाशेन थिंगा स्प्रेड जातात. सो स्पीकर सर हे ड्रेनेज क्लीन म्हणटा ते लास्ट टायम टेंडर आतां हांव गेलो तेन्ना म्हाका सांगला टेंडर बी रेडी आहा कॉमेस करतात म्हणून पूण आजून पासून ते स्टार्ट जालें ना ड्रेनेज ओपन करपाक. स्पीकर सर ऑनरेबल मेंबराक हांव सांगूंक सोदता की IDCचो आमचो चेअरमन बाब एलेक्स आनी हांव दोगूय बसून परत एकदां ताका कॉन्फिडन्सान घेवन जे तुजे विशय वेर यू फील इज नॉट बीग तेणी आतां टेंडर तेंचो ऑलरेडी म्हाका ते रेडी जाल्लो आसा. They'll issue they'll take steps accordingly. But from our side, whatever support IDC requires, we will take it. But if you still feel somewhere something is not happening, just come and give me a call. We'll send a team to go with you and check and take appropriate steps. Because I mentioned a recent case, Rafonda dengue case. The 4 दीस रॉयल हॉस्पिटल मारगांव हाडली सिरियस केस म्हणून सॅटर्डे ताका GMC हाडली हाडल्यार ते वॉर्ड 147 तो फूल आहा ते सॅटर्डे संडे पासून ताका स्ट्रेचराचेर ना सकयल बेड न्हिदायला ताका अजून पासून म्हाका दिसना ताका बेड मेळ्ळा म्हणून. स्पीकर सर आयजची परिस्थिती गोवा मेडिकल कॉलेजची आसा इज मोर देन 30 to 35% more than what the bed capacity is as we speak. And what has happened is that because of these cases, so what we are doing, we are taking, I am also calling officers with the Honorable Chief Minister also today, is that to reduce dengue cases can be handled at the peripheral hospitals, at the South Goa District Hospital, North Goa District Hospital. Problem कितें जाता की आमचे लक्ष मातशे आसाच लक्ष पण केन्ना केन्ना डॉक्टर्स ते रेफरल म्हणून ते सोमतेच धाडून दिता गोवा मेडिकल कॉलेजान आनी ते हांगा ओवरलोड जाता. हांगा टर्शरी केअरच्या ऐवजी दे आर बेसिकली टेकिंग केअर ऑफ ऑल अदर इश्यूज वेन दे आर सपोज टू बी टेकिंग केअर एट द नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल एंड साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल. एज अ रिजल्ट ऑफ विच आय हॅव आस्क्ड फॉर अ मीटिंग टुडे इटसेल्फ and tomorrow, and I will take it in presence of Honorable Chief Minister so the directions go very clearly is that this cannot happen and we will take action against the medical superintendents if the referrals go beyond a particular point. And this issue is there. As we speak, this issue is there today in government. Okay. Thank you, sir. Alex Orange. Work order has been given there. But Speaker sir. फुडें वचुया. IDC जे काम आहा ते गेले ते केलो आहा that we will give the work order. But the problem is there are other issues also thinga. So that simultaneously जाता Speaker sir. It's okay. आमी फुडें वचुया.
2022-23 वर्सा खातीर सकयल दिल्ल्या अर्थसंघीय अनुदानात मागण्या वयली भासाभास आनी मतदान चवथो दीस. आमी आतां आयच्या दिसाच्यो अनुदान मागण्यो एकत्रीतपणान घेवया. भलायकी खात्याच्या मंत्र्यांनी मागण्यो क्रमांक 47, 48, 49, 51, 53, 54, 55, 58 आणि 68 सभागृह मुखार मांडच्यो. Sir, on the recommendation of the Governor, I beg to move the demand number 47, 48, 49, 51, 53, 54, 55, 58 and 68 listed today to the vote of the House. Yes. मागण्यो सभागृह मुखार आसात. वळेरी क्रमांक 4 दिल्ल्या संबंधित मागण्या आमदार श्री मायकल लोबो, आमदार श्री विजय सरदेसाय, आमदार श्री वेन्झी वेगस, आमदार श्री युरिया लेमो, आमदार श्री क्रूज सिल्वा आणि आमदार श्री विरेश बोरगान हांणी आपल्यो कपात सुचोवण्यो मांडच्यो. Sir, I move cut motions to demand numbers 47, 48, 53, 55, 58 and 68 as per the list number 4. Sir, I move cut motions to demand number 47, 48, 49, 51, 53, 54, 55, 58 and 68 as per list number 4. Sir, I move cut motions to demand numbers 47, 48, 49, 51, 54, 55, 58 and 68 as per list number 4. Next. Viresh Bolkar. And 68 as per list number 4. Cruz Silva. स्पीकर सर फक्त एकच करेक्शन करता. आम आदमी पार्टी सेपरेटली दोग जाणांनी कट मोशन घालपाक जायना. फक्त सिंगल ही कॅन पुट एकट्यानूच घालपाक जाय आशिल्लो. आतां विरेश बोरकर ही कॅन इंडिपेंडंट पार्टी ही तो घालूं शकता. बट तांच्यांनी दोगांयनी घालपाक जायना. एकट्यानूच. काँग्रेसीन एकट्यानूच. कपात सुचोवणे सभागृहाच्या मुखार आसात. तूं एक घालता एक कुडको तुज्या वांगडा आहा. एक कुडको विजया वांगडा आहा. तो विजय घालता म्हणून जालो. सर उलोवपाक एक तो तुज्या वांगडा आहा तूं घालता. चर्चा करूया हाजेर कोण. I have moved. Rulinga I have also moved cut motions. तू करू शकना. तू अपोजिशन लिडरान केले. येस. अपोजिशन लिडरान केले काय जालें. एकूच पार्टी कडल्यान मायकल लोबो कोण उलयता. आमकां ह्या सगळ्यांक कितलो टायम जाता तुमकां मान्य सिंह मुख्यमंत्री. सेम वे आमकां 45 मिनिट्स. 45 मिनिट्स. मंत्रीक आमच्या 1 वर. स्टार्ट करा श्रीमती जेनिफर मनसरत. आज सगळ्यांत opening. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motions. Demand number 55, Municipal Administration. Speaker sir, I'd like to make a request to the Honourable Minister to increase the honorarium amount to the councillors from 11,000 to 25,000 approximately, or as deemed fit by him. Since there is an increase in the scope of work and personalized attention to the grievances of the citizens, which leads to continuous inspections and follow-up of work, I would like the Honourable Minister to take this into consideration. Then the formulation of an OTS scheme. The Corporation of the City of Panjim has huge amount as areas in the form of house taxes, trade license, which approximately comes to about 32 crores. The Minister of Municipal Administration may kindly like to formulate a scheme, an OTS scheme similar to the one implemented by the ex-Power Minister, Mr. Cabral. So this scheme, I think, will help the citizens pay their outstanding dues and which also, which has accumulated for over a long period of time. They will be able to do this in installments and will also help the CCP to recover their areas and help in financial management. Granting sealing powers to CCP in order to take action on all illegal establishments that are operating and who don't have the necessary permissions, and also the same establishments are not renewing their permissions which were granted to them earlier. Granting of powers to the chairperson and the mayor. As of today, no files are brought to the notice of the chairperson or the mayor
So they are completely unaware of what is happening except for when citizens approach them with their grievances. And also, I think elected representatives are accountable for any action taken by the officers. Ever since the octroi has been removed, there has been a significant loss in revenue. The last octroi, which was released was released in the financial year 2017 to 18, and which amounted to 2.70 crores. I request the minister to sanction an additional grant of 1 crore per financial year to the CCP, which will help them in taking up development works in the city. Increase in development grants may also be increased from 5 crores to 10 crores. Since the corporation carries out various development works in their jurisdiction, repairs of footpaths and repairs and construction of drains, etc., for which the expense has to be done by the corporation. The Director of Municipal Administration has already made a provision in the budget 2022 to 23 pertaining to the grants, and the grant in aid amounting to 2.75 crores. Hence, the revenue generated by the corporation is not enough to meet the expenses. Minister may kindly like to increase the grants to 10 CR in order that the CCP gets the revenue to complete the work that is on. So also simplifying procedures and in a time-bound manner. The procedure for government permission should be simplified and completed in a time-bound manner, and applications should be disposed of in a time-bound manner in a similar way that panchayats have it. Enforcing Citizen Time-Bound Delivery Act 2013, like all files and applications, have to be scrutinized before entry and during the inward. In case any discrepancies are noted during that time, it should be brought to the notice of the applicant at that moment. Once files are accepted, then no further documents are to be asked for. That's all, Speaker, sir. Thank you. सगळ्या सभासदांना एक विनवणी आहे की लेट येऊन बरेचसे जण बटन दाबत असता हय बिफोर आत्ता बटन दाबात आणि त्याच्यानंतर आम्ही चार उपरांत लॉक केलं होतं मग त्यानंतर कोणाकच अलाव करतो ना हां कोणाकच अलाव करतो ना नेक्स्ट जरा लोगो हां असं नाही 8 मिनटं असं बोलूया नेक्स्ट कार्लोस पेरेरा. Honorable Speaker, I rise to support the cut motions by the opposition and oppose the demands. First, in respect of COVID deaths which have taken place, it is only after the Supreme Court decision of June 2021 that the death certificates are mentioning COVID death as the cause of the death. Prior to that, there was no mention of COVID death. And the problem now is the government has statistics, government displayed how many COVID patients and how many COVID deaths, but the death certificates did not show the COVID deaths. The problem for the people now is to go back and get a correction of the certificate and to get the compensation for those poor people, especially those who want that compensation. So I think the government should attend to this situation and rectify, because the data is there, medical records are there, and they can rectify that situation. Secondly, as far as my Aldona constituency is concerned, I would request the Honorable Health Minister to look at upgradation of my Aldona Primary Health Center. We had a 108 ambulance at Primary Health Center when that Janus had died. But unfortunately, right now we don't have that 108 ambulance there. And we are having two in-house, I call them in-house ambulances, because it is to take from health center to district hospital or from health center to Bamboli. They don't come on the call when somebody needs, and we don't have a 108 ambulance there. Sub-health centers which are there of Aldona, we are not having regular doctors coming at the sub-health centers, and one at Kitla, which is required. We don't have a sub-health center there, but there was a doctor going in at Kitla at the
primary health center at the Balwadi over there. So patients have problems, especially the old people, and we have problems relating to transportation, and the buses are not available. So people used to go there, get checkup, get some treatment. I would request the Honorable Minister to kindly look into this. And we need doctors which should be available, especially at sub-health center at Korjue, because a lot of people, old people are there, and they have difficulties in getting vehicle transport. By the time it comes and goes and they are taken there, it takes a lot of time. So this we have a request. There is also one more thing. We don't have an anesthetist in Aldona Primary Health Center. The surgeries, there is a surgery room, OT room is there, but there can't be any surgeries. Everybody is being referred either to a district hospital or to Bamboli. So if an anesthetist is available there 24/7, then they can do surgeries and they can do this. This is as far as health is concerned. As far as town planning is concerned, because correction करता, death certificate which is coming under the planning and statistics. On a death certificate, we are not mentioning any COVID death as such. It is mentioning on the report, death report, okay, which is coming under the health. The previous ones have not mentioned. So it is not on death certificate. Yeah. It is on death report. Report. Yeah. As far as land use map and register, you see, we have got ODPs which are being done by the town planning. All the time when there's a PDA area, there's a town planning. But under section 26 of the Town and Country Planning Act, there is something known as land use map and register. In the land use map and register, there is a detail of what is the plot size, what is the type of a structure, if it is a ground floor, if it is multi-storied, everything is mentioned. From this, you will come to know how you can project your planning, whether it is sufficient or it is not sufficient. You need to increase, whether you need to increase the settlement zones or commercial zones. But if you don't have this basic data, you are just coloring and painting and then giving scope for unplanned development. So my request is that we should have these land use maps and registers. There is a provision also in Rule 10 and Form A of the PDA rules, which gives that format. We had done that by a petition in the High Court, but finally in Murmungaon PDA, they did one haphazard land use plan. Yeah. So therefore, these things are essential and material which we will have a plan development. There is also one more thing which is a provision in the Town and Country Planning Act, which is called the Comprehensive Development Plan. There is nothing of a comprehensive development plan. There is what is shown. Outline development plan is the larger plan, while comprehensive development plan is the specific issues, places what you are going to use the land. I would request the government to consider this for the purpose of exactly orderly plan. There's no such arbitrariness. I will give you one example. We had also a situation when we were, I was arguing that matter of this, the Fort Aguada development. There is a regional plan in force. I tell you that even today there is a regional plan in force for Kalangut area, that area, Kandoli area. And then there is an ODP. The law is that unless you by a notification withdraw the RP, merely because you brought ODP doesn't mean RP stands withdrawn. So what is made by notification can be withdrawn by notification. So this confusion arose at the time of the High Court hearing. And I remember specifically then the department had to play hot and cold between both. And why I'm saying it's not a matter of the case, it is a matter of the department's handling. Because if the department can be confused or the department can confuse, there will be an area of corruption. So therefore, there's no clarity. So whatever they want, they can say it. So please make this clear. When the ODP comes into force, you should have the notification withdrawing the RP, no problem. But don't allow both to work simultaneously or to overlap or conflict. Oblige. Yes. सभागृहाचे कामकाज 2:30 पर्यंत स्थगित करता.